Alright, at every Goan Hindu wedding, there's that one moment everyone waits for, the Mangalashtaka. We all know the Sanskrit and Marathi versions, but the Konkani one has a wonderful story behind it. So it begins in 1971 at the wedding of poet Uday Bhimrao, when Dr. Manohar Rai Sardesai created and recited the first ever Mangalashtaka in Konkani. Let's hear that story from them. लग्नातली मंगलाष्टका गोंयांत कोंकणीत गावपाची वा म्हणपाची चाल नाशिल्ली, तशी परंपरा सुरू जावंक नाशिल्ली. पूण 1971 वर्सा आमचें लग्न जालें, म्हजें आनी किशोरीचें जामावली. आनीक त्या वेळार डॉक्टर मनोहर राय सरदेसाय हांणी ती मंगलाष्टका कोंकणीत बरयली आनी स्वता थंय गायली म्हणूंक जायना, वाचली म्हणूंक जायना, ताका इंग्लीश उतरूच वापरची पडटा, रिसायट केली. म्हणजे कवितेचें गायन करतात त्या पद्दतीन ती आपणें स्वता रिसायट केली आनी थंयच्यान ती चाल सुरू जाल्या. अजून ती सर्रास जाल्या अशें म्हणूंक जायना, पूण मदीं मदीं कांय लग्नांनी ही मंगलाष्टकां गायिल्लीं आयकूंक येता आनीक बरें दिसता. आतां हांवें कांय मनोहर बाबाक विनवणी करूंक नाशिल्ली की तूं हें कर म्हणून, जावं आनी कोणें सुचोवणी केल्या अशेंय म्हाका दिसना. म्हाका दिसता त्या प्रमाणे ही प्रेरणा स्वता मनोहर बाबाच्याच मनांतल्यान आयिल्ली आनी ताका दिसलें. आनीक घडये तो जायनाशिल्लो की लग्न म्हजें म्हणटकच थंय आनीक कोणें कितें दुसरें मत मांडपाचो प्रश्न येना म्हणून ती खात्री आशिल्ली आनी ताका लागून ती ताणें रचली. बाबाक एक वेगळी नदर आशिल्ली. कोंकणी साहित्यांत ज्यो उणिवो आशिल्ल्यो त्यो भरून काडपाचे ताजो सदांच यत्न आशिल्लो. म्हणजे निमाणे पर्यंत सुद्दां तोच ताजो यत्न आशिल्लो. देखीक तुमकां सांगता, तांणी भक्ती साहित्य म्हणजे रामगीता, मागीर आज रे धोलार पडली बळी म्हणजे कंसवधाचेर, मागीर नरसिंह अवतार, गणपती आरती, त्या भायर धाकट्यो कविता ज्यो पयलीं नाशिल्ल्यो कोंकणीन म्हणजे हायकू पद्दतीच्यो कविता, पिसोळी, आमच्यो जायो जुयो, टिकल्यो अश्यो बरोवन तोय प्रकार पॉप्युलर केलो कोंकणी भाशेंत. आनी जे जे गोश्टीक उणिवो आशिल्ल्यो थंय तांणी ती भरून काडपाचो भरपूर प्रयत्न केलो अशें म्हाका दिसता. आनी तातलोच मंगलाष्टका म्हाका दिसता परत तसोच तरेचो एक प्रयोग. आनी म्हजे कडल्यान खूब लोक अशे म्हणजे मागून घेतात, आमकां आमची मंगलाष्टका धाडा, आमी ती आमच्या म्हणजे भुरग्याच्या लग्नाक म्हणजे ती त्या वेळार म्हणटात म्हणटली अशें म्हणून. आमी म्हज्या लग्नाक मंगलाष्टका बाबाची म्हणिल्ली आसा, म्हणजे भयणीच्या लग्नाक म्हणिल्ली आसा, भावाच्या लग्नाक म्हणिल्ली आसा. म्हणजे हालींच डिसेंबरान, फाटल्या डिसेंबरान म्हज्या भावाच्या चलयेचें लग्न जालें, तातूंत सुद्दां आमी म्हणलें, हांवें स्वता म्हणल्या ती मंगलाष्टका. आनी फक्त कितें की परंपरे प्रमाणे जी हरशीं म्हणटात ती म्हणून एक ऑल्टरनेट अशें केलां, म्हणजे ते एक कडवे आमचे एक कडवे अशे तरेन आमी ते म्हणलां. Years later, a simple Facebook Live by the Nayak family unexpectedly made this verses go viral. Here's how it happened. ही मंगलाष्टका जी आसा मनोहर बाब सरदेसायन बरयल्ली तेन्ना आमकां ताची प्रत मेळिल्ली जवळ जवळ 40 वर्सां पयलीं. आनी आमी ती सुरवात केली म्हणपाक कोंकणीची मंगलाष्टका. आमी ती कोंकणी मंगलाष्टका म्हणटना अक्षरशः आमकां लोक मातशे हांसताले तेन्ना कोंकणी बद्दल लोकांक अभिमान असो नाशिल्लो आनी तेन्ना सोशल मिडिया नाशिल्लो, ताका लागून व्हायरल जावंक पावलें ना. तें आमचे वरतीच उरली. तरी पूण आमी केन्ना जिद्द सोडली ना. प्रत्येक तुळशी लग्नाक आमच्याच घरांत न्ही दुसऱ्या घरांनी पसून वचून म्हणटाले आनी मागीर लोकांक ती आवडपाक लागली.
तुळशी लग्न माझे भावागेर जाता, सगळे आमी एकठांय जातात आनी ते आमी म्हणटाले 3 वर्सां पयलीं अशेंच आमी हें मंगलाष्टक अशें म्हणटना म्हज्याच तकलेंत आयलें की लायव्ह करचें म्हणून. सो म्हज्या एका भावाल्या चल्यान कोण तरी लायव्ह दवरलें तें लायव्ह व्ह्यूज खूब जाण वाडले आनी लोकांचे म्हाका फोन येवपाक लागले दुसरे दिसा, अरे बाबा लायव्ह बरें म्हणलें आमचें. इट वॉज व्हेरी गूड रिस्पॉन्स. आनीक मागीर ते महेश देवळकर बाब पळय आसा न्ही, ताणें म्हजे तो व्हिडिओ सारको नाशिल्लो, अनएडिटेड आशिल्लो, तो मागलो ताणें घालो पळय दुसरे दीस पेपाचेर, ताजे तोच 2.5 लाख लोकांनी एप्रिशिएट केलो आनी हजारांनी लोकांनी ताजेर कमेंट्स मारले. इट वॉज वेल एक्सेप्टेड. ती हांवें स्वताच इनिशिएटीव घेवन ती हांवें म्हणली आनी अक्षय नायक आनी गौतमी जांभोळकरान म्हाका असो हेल्प केलो आनी अक्षयाच्या स्टुडियोक आमी अक्षय नायक स्टुडियोक ते रिकॉर्डिंग केलें आनी ताजो पयलीं ऑडियोच व्हायरल जाल्लो. पूण मागीर दीस भांगरभूंयक जेन्ना हांवें तें हें दिलें, जेन्ना ऑडियो धाडलो तो महेश बाब देवेकरान ताजो एक सुंदर असो ऑडियो विडियो असो तो कॉन्सेप्ट केलो एडिटींग करून आनी तो ताणें भांगरभूंयचे हाजेर घालो, पेजीर घालो. तो इतलो व्हायरल जालो, ताका जवळ जवळ 15-16 लाख लोकांनी व्ह्यू केलो तो. एक बरी गजाल. गेल्ले तुळशी लग्नाक म्हाका खूब जाणांचे फोन आयले, लोकांनी खूब जाणांनी तो ऑडियो विडियो वापरून आपले तुळशी लग्न केल्यात, लोकांनी लग्नाक लायल्या आनी म्हाका सांगलां की सुंदर जाल्या, तांकां आवडली. सो अशे तरेन एक म्हाका बरें दिसता की एक कोंकणीची मंगलाष्टकां आसात ताका एक बरो लोकांनी प्रतिसाद मेळून ताजो उपेग जाता, ही बरी गजाल. And what do Mangalashtaka really mean? Why are they so important? Lakshman Pitre explains it best. मंगलाष्टका म्हणजे आमच्या विवाह समारंभात तो महत्वाचो भाग जावन आसा. तशें पळोवंक गेल्यार हो प्राचीन असो भाग ना. सुरवातीक आमकां वैदीक ब्रह्मकर्मांत मेळटा त्या प्रमाण अंदरपाट धरल्या उपरांत एक विवाह सुक्त म्हणटाली. सत्येनोत्तमिता भूमी अशी सुरवात ताची जाताली किंवा सूर्या सोमसुक्त म्हणून एक म्हणटाले. मागीर उसरां बऱ्याच उसरां म्हणजे जेन्ना वेदाचो अधिकार थोड्या लोकांक नाशिल्लो तेन्ना मागीर पौराणीक अशी श्लोकांची पद्दत सुरू जाली. म्हणजे अष्टक म्हळ्यार 8 ग्रूप आनी मंगल म्हणजे मंगल खबर आसा, मंगळ कार्याच्या वेळार म्हणपाची अष्टक असो ताचो अर्थ. एक ताचो अर्थ जालो की 8 श्लोक म्हणपाचे आनी दुसरो अर्थ एकूच श्लोक जातून 8 अशे ते वाटे आसा, भाग आसा अशें. उदाहरण सांगपाक जाल्यार यम ब्रह्मा वरुणेंद्र रुद्र मरुता तुन्वंती दिव्यै स्तवै, हे 2 पाठ एका चरणाचे. वेदै सांग पदोक्रमोपनिषदैर एक तिसरो भाग, गायंती यम सामगा, असे 4 चरणाचे 8 पाठ जातात. ताका लागून ताका अष्टक म्हणटा. अशें ही मंगलाची अष्टकां, अशी मंगलाष्टकां सुरू जाली म्हणपाची. आनी ही 8 अशीच ना, म्हणजे तो मुहूर्ताचो एक खीण येसर ती म्हणपाची. कित्याक तयार रावतात दोन्ही, मंगला हे धरिल्लो आसता अंतरपाठ, तितलो वेळ कितें करपाचें. तरी मंगलाष्टकान तो वेळ काडपाचो, तो बरोबर मुहूर्त आयलो की थांबून मागीर फुडें तदेव लग्नम सुदंतवेव ताराबलम चंद्रबलं तदेव विद्याबलम दैवबलं तदेव लक्ष्मीपते ते ह्रीव सुमणी अशें म्हणून मागीर मंगळा हे काडपाचें आनी माळो घालपाच्यो. And now we end with the full Konkani Mangalashtaka as recreated by Dilip Naik and family and preserved by Bhangarpuni. सुमूर्त सावधान, सुमूर्त सावधान, आयला दीस असो सुवर्ण मणी कसो, उतराचे जातले हिरे, खोशेन फुल्ली नदर सुरात सुर जळून, किरणांनी भल्ले करे, आंगार कांत कला चढून दिशी दिशी, हेवची जिवाक पूर्णता, दोगांयच्याय नतमस्तकार शिवरता, रंगीत गंधाक्षता, सुमूर्त सावधान. मंत्राचो महिमान भाग समजावंक, होमाचो
केलो धुवर सर्गीची प्रीती पारिजात परमळू आशीर्वादाचो चवर घाल्ली गाठ अशी सहज जगदिशान सोडो कोणाच्यान नजो साक्षी मित्र गण तशेच ऋषी मुनी साक्षी सनातन उजो सुमूर्त सावधान संसारिक सरतीत एकमेकांक सावरचे एकामेकान पावलां दोकडची अशी वांगडा येऊन चलची मोगाच्या दिकान पोरसांत धोलची बरी फुलां विविधशी हांसची घरात आयदना येवकार मेळचो सदांच येत्यावेत्याक जाणट्याची राखची मना सुमूर्त सावधान सपना खेळची मनात नव्या घरदनात कसलेच नासचे उणे सगळ्यांनी गुण गावचे रूपगुणान दाम्पत्य हे देखदिणे एकदाच फुलता खरो वसंत जिवितात पावसाळे कितले मुखार रोखडोच येवचो रूपाक कळो जितो जिवो संसार सुखाच्या रुखार सुमूर्त सावधान सुमूर्त सावधान सुमूर्त सावधान सुमूर्त